एमजीपी नेता आणि मंत्री सुदीन ढवळीकर हांचो फोंड्या बाय इलेक्शनाक खंय बीजेपीक तेंको आसतलो अशें म्हणत तांणी आपली भुमिका स्पश्ट केल्या। बीजेपीन खंयचोय उमेदवार दवरल्यार आमचो ताका सपोर्ट आसतलो, मात सर्गेस्त रवी नायक हांच्या चल्याक तिकेट मेळचें अशें आपल्याक दिसता म्हूण मंत्री म्हणटात। आमची युती आसा आनी आमी युतीचे विचार पाळूनूच फुडें वतले म्हणूनय मंत्री उलयले। फोंड्या बायपोलाचो अजूनही विषय चर्चेंतूच आसा। नवीन वर्षाच्यो सगळ्या शुभेच्छा दिता आसतना अंदूचें असेंब्ली इलेक्शन बायपोल एक फोंडा आसा तें बरे तरेन जातलें। नक्कीच भारतीय जनता पक्ष जो उमेदवार आमचो दवरतलो आनी जो आमी मागला तो डेफिनेटली निवडून पण तुमचं काय तेजेर हें आसचा ना बाबा आमकां बीजेपी आपणा पण तुम्ही मागला बीन अशें आमी ताका फूल हें फेज सपोर्ट करता। फाटी तुम्ही म्हटलेलें की रवी नायक चेड्याक दिवचें म्हणून हांवें अजून तशेंच सांगलें रवी नायकाची सो तुमचो व्यू पॉयंट तोच आसा अजून। मगो पक्षाचो व्यू पॉयंट तो आसा। त्याचे मगो पक्षांत हांव आशिल्ले कारणान म्हजे जे विचार मगो पक्षाचे आसा ते घेवन आमी मुखार वचपाक जाय आनी आमी युतीन आसा आनी युतीचे जे विचार आसा त्याचे बरोबर आमी